welcome to Herald TV News Bulletin with me, Orina. The AAP's youth wing held a protest against the Cash for Jobs scam and put forth their two demands of an independent judicial inquiry and protection to all whistleblowers. They highlighted that the scam has been going on since 2014 and the big fish are still out roaming freely. They urged that all whistleblowers that came forward and exposed the middlemen and ministers should be protected and not prosecuted. नौकरी दे दो नौकरी ले लो नौकरी दे दो नौकरी ले लो गली गली में शोर है बीजेपी सरकार चोर है गली गली में शोर है बीजेपी सरकार चोर है आमचे जॉब आमका जाय आमचे जॉब आमका जाय विकू नका रे विकू नका आमचे जॉब विकू नका विकू नका रे विकू नका आमचे जॉब विकू नका हो स्कॅम आम्ही पळयला गोंयभर जाला आणि भ्रष्ट जनता पार्टीचे सगळे लोक लीडर जावं कार्यकर्ता जावं कोणीय जावं हातून सगळे इन्वॉल्व जाल्ले आसा. सो जेन्ना पर्यंत ज्युडिशियल इंडिपेंडंट इन्क्वायरी जायना हातून तो पर्यंत खरो ह्या स्कॅमाचो एक्सटेंड करचो ना. कित्याक जांकां अरेस्ट केला ज्या लोकांनी कंप्लेंट केल्या दोज आर स्मॉल फ्राय. वी हॅव टू कॅच द बिग फिश. The big fish are still roaming scot free. गोवा पुलिसान स्वता म्हटला की हो स्कॅम 2014च्यान आजपर्यंत चलिल्लो आसा. 2014च्यान आजपर्यंत कोणाचो सरकार आसा तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. आणि गव्हर्मेंटाच्या हेल्पाच्या शिवाय गव्हर्मेंट जॉबाचो स्कॅम 10 वर्सां कोणूच चलोवंक शकचो ना. इट इज इम्पॉसिबल. आणि त्या खातीर आमचो पयलो डिमांड आसा की देर शूड बी अ इंडिपेंडंट ज्युडिशियल इन्क्वायरी इंटू दीस स्कॅम. आणि आमचो दुसरो जो मेन मुद्दो आसा तो म्हटल्यार ऑल विसल ब्लोअर्स शूड बी गिवन प्रोटेक्शन. जे लोक कंप्लेंट करपाची धाडस करता तशेंच जांच्या अगेन्स्ट जे मिडलमॅन आसा आनी मिडल विमेन आसा तांच्या अगेन्स्ट कंप्लेंट करता तांणी जर एक्चुली कोणाक गव्हर्मेंटान पयशे मेळटा हे जे पयशे घेतात जॉबा खातीर हे खंयच्या मिनिस्टराक खंयच्या आमदाराक खंयच्या गव्हर्मेंटाच्या ऑफिशियलाक हे पयशे पावता हे जर ताणें सांगपाची धाडस केली वी डिमांड दॅट दे शूड नॉट बी प्रोसिक्युटेड अँड दे शूड बी प्रोटेक्टेड अंडर द विसल ब्लोअर प्रोटेक्शन ॲक्ट. Corruption continues to be a growing concern in Goa, affecting various aspects of governance, from substandard roadwork to scandals in government jobs and questionable land conversions. Citizens are raising serious questions about whether the current government has failed to uphold the trust of the people. In this edition of Street Voices, Herald TV asked people whether the government has failed to control corruption at all levels. फेल जाल्लो हा करप्शन कंट्रोल करपा खातीर. आयज जंय जंय वयता थंय थंय करप्शन चालूच आहा. पंचायतीन गेलो करप्शन, नगरपालिकेन गेलो करप्शन, मंत्रालयान गेलो तरी करप्शन. कारण जॉब स्कॅम जे युथांक फटयले तेचे वयल्यान पयशे घेतले तेंच्या आवय बापायन कर्ज काडले आनी भुरग्यांक खंय ती नोकरी मेळोनी गोवोरमेंटाची नोकरी मेळोनी म्हणून पयशे दिले आनी ते पयशे खाल्ले. 30 जाणांक अरेस्ट केले तुमी. पण खंय कितें आयज बंदावलेलो आसा हो. कारण जर तर खरंच गव्हर्मेंट खरो प्रामाणीकपणे असलेलो जाल्यार कोण गॉड फादर आणि कोण गॉड मदर ही काडटले सोदून. बट तेंच्यान ते काडूंक ना. तर म्हाका दिसता कितें तरी हितून पॉलिटिक्स आसा आनी बरे व्हडले मनीस भितर इन्वॉल्व आसा तेंची फॅमिली बीन इन्वॉल्व आसा अशें आमकां दिसता गोंयकारांक दिसता. तशेंच आतां कुचेली सारक्या गांवांत आयज कुचेली म्हणटा ती कोमताची जमीन जवळ जवळ 1 लाख सुमार जमीन आयज ती घशान घातिल्ली आसा. थोडे आमचे गोंयकारू आसा परप्रांतीय आहा आनी कोणें दिले तर ह्यात कोणी तरी तेंचो बीजेपीचो MLA भितर इन्वॉल्व आसा आनी तशेंच म्युनिसिपालिटीचे गव्हर्मेंट सर्वंट इन्वॉल्व आसा. कोमदाचे सर्वंट कोमदाचे ऑफिस बेरर हे सगळे भितर इन्वॉल्व आसा आनी गव्हर्मेंट खंय तरी तांकां सोडून दिता. करप्शन म्हणल्यार जे भ्रश्टाचार आसा म्हाका दिसता हो आयज आमची गोंयांक एक मेन इशू जावन आसा. करप्शन जें आसा हें उक्ती दोळ्यान सोंपेपणी दिसना पूण हें प्रत्येक ऑफिस जें आसा गव्हर्मेंट ऑफिस प्रायवेट जें आसा हितून सगळे कडेन करप्शन जें आसा हें मोठ्या प्रमाणान चालू आसा. आयज आमी पळयता की स्पेशली गव्हर्मेंट ऑफिस जें आसा हितून चडशे ऑफिसांक कितें तरी पयशे दिल्यार शिवाय नाल्यार घेतल्या शिवाय जी कामां जी आसा ही कामां मुखार पावना. फायल ज्यो आसा ह्यो फायल सोंपेपणी मुखार सरना आनी आमी पळयता की खंय तरी हें करप्शन जें आसा हें इतलें वाडलां की जे लोक जे आसा हे पयशे दिवन आपल्या कामां सद्या
फास्ट जावपा जाय म्हणून पयशींतान काम करून घेता. हितूंत खंय तरी मातशें कंट्रोल जावपाची गरज आसा. CMान हितून लक्ष घालपाची गरज आसा. हें करप्शन जर अशेंच जर उरलें जाल्यार हें गव्हर्मेंट जें आसा हें वाऱ्यार सोडल्या भशेन जातलें. गव्हर्मेंट ऑफीस जी आसा ही वाऱ्यार सोडल्या भशेन जातली. आनी आमी आतां पळयता की स्पेशली जेन्ना गव्हर्मेंट ऑफिसांत तुमी जेन्ना वयता, जेन्ना सर्वसामान्य गोंयकार जो गव्हर्मेंट ऑफिसांत वयता ते स्टाफ जे आसा ते लोकांक कॅर करना, तांकां पडोनच ना. हे सगळे अशें म्हणना हांव, पूण थोडे जे अशे आसा जे स्पेशली जेंकां पॉलिटिकल इन्फ्लुयन्स जे आसता, पॉलिटिकल जो हात जो आसता हो जर तेंचे बरो कोणा पॉलिटिकल जो इन्फ्लुयन्स आसलो जाल्यार ते लोकांक कॅर करना. कित्याक कारण तांकां पडोन वचना. कित्याक काय हे खंय तरी इन्फ्लुयन्स जे आसा इन्फ्लुयन्साचे कामां लागले कडेन आसा. तांकां ते लोकांची काम जावपा जाय, लोकांक लागून कितें तरी आमी काम करपा जाय, तांकां पडोन वचना. is part and parcel of a culture and society. The root of corruption has embedded in a society. The tree has grown to such an extent, and we are enjoying the fruit of corruption at one point or other. जे झाड इतल्या भितर रोंपलेल्या कडेन आहा आनी तेका तें झाड रोवपाक आमचोच तेंको आहा. तें झाड वयर काडपाक आमचोच तेंको आहा. आयज हें झाड येदे व्हडलें जावन येयल्लें आहा करप्शनाचें. आमचो सर्वायवल आनी आमकां सस्टेन करपाक तेची गरज पडटा. आनी ही गरज हो फायदो ह्या गोंयचेचो फायदो काडपी जे आमचेच आमी एलेक्ट करून धाडटा, जे कॉर्पोरेट म्हणून येतात, ते इन्वेस्टमेंट करतात ड्युरींग द टायम ऑफ इलेक्शन आनी आतां ते पावरान येतोच रिकवर करतात. सफरर्स आमी न्हू, सगळेच आमी. तशेंच Chief Minister Dr. Pramod Sawant handed over the citizenship certificate to Pakistani Christian Sebastian Pereira and his family under the Citizenship Amendment Act CAA in Goa. Pereira has received his citizenship after 43 years, said the Chief Minister on Tuesday. Under the CAA, Pereira got his citizenship certificate within 3 months. Under the Government of India's provision in the Citizenship Amendment Act 2019, हाच्या अंतर्गत सिटीजनशीप मिस्टर शेन सेबास्टियन पेरेरा हाका दिवपा खातीर आयज आमी हांगासर आसा. म्हाका खूब खोस भोगता की ज्या पद्दतीन आमी सुरवातीक CAA इंडियेंत पास जालो आनी त्या बिलाचें स्वागत करपा खातीर पणजेंतल्यान एक व्हडली रॅली काडटली तेन्ना बरेच जाण विचारताले कितल्या गोंयकारांक हेचो फायदो जातलो काय म्हणून. बऱ्याच मिडियानूय बी हो विशय जो आहा की गोंयकारांक कांय फायदो जावचोच ना अशें म्हणटाले. तेन्नाय आमी सांगलेलें की हिंदू, कॅथलीक, सीख, इसाई ह्या लोकांक जे पाकिस्तान, अफगाणिस्तान, बांगलादेश हांगासर आसात त्या लोकांक हाचो फायदो जातलो. आनी खऱ्या अर्थान म्हणजे आतां ताजो फायदो देशांत आनी आमच्या गोंयांत दिसपाक लागलेलो आसा. म्हाका चड खोस भोगता की एक जो गोंयकार ताजो पेरंट्स हे पाकिस्तान हांगासरले नॅशनल्स आशिल्ले, पाकिस्तानाकूच रावताले. ओरिजिनली दे आर इंडियन, बट ते पाकिस्तानात उरल्या कारणान ताका म्हणजे लिबरेशनच्या ह्या मदल्या हातूंतल्यान ताका इंडियन सिटीजनशीप मेळोवंक शकना जाली. बट तेजी मोग, तेजी आस्त आमच्या गोंया कडेन आशिल्ली कारण तो ओरिजिनल गोंयकार. म्हणल्या उपरांत ताका दिसलें की आपूण परत गोंयांत येवचो. म्हाका दिसता तेज्या सारकेले खूब जाण आसतले अशे की ताका गोंयांत येवपाक सोदता आसतले, पूण बाकी काही कारणास्तव येवपाक पावूंक ना आसतले. बट ताणें डेरिंग केलें की खूब कमी वयात तो गोंयांत आयलो आनी गोंयांत 43 वर्सां रावल्या उपरांत सुद्दां म्हणजे ताका भारताचें नागरिकत्व मेळोंक ना. आमी ताका गोंयकारपण म्हणटा, ते गोंयकार नागरिकत्व ताका मेळोंक ना. ओके, खऱ्या अर्थान गोंयकारपणा खातीर जर कोणी कितें केलां आसत जाल्यार तें मोदीजीत केलां, डबल इंजीन सरकारान केलां. हें म्हाका सांगता आसतना खूब खोस भोगता. आमी ज्या खातीर बरेचशे फावटी आज शेन सेबास्टियन पेरेरा हो आपल्या मिसेस, आपल्या भुरग्यांच्या सयत हांगासर आयलो, ताणें आपली सिटीजनशीप घेतली. ताणें आपल्याच उतरांतल्यान तुका सांगलें की ताका कोणी व्हडली मदत दुसऱ्या तिसऱ्या कोणी करूंक ना. बट इतलो सिंपल प्रोसेस ताका 3 म्हयन्यांनी आपली सिटीजनशीप जी आसा पळय ती ताका डायरेक्टली स्वता एप्लाय केलें. म्हणून ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी आणि होम मिनिस्टर अमित शहा
तांचे खूब खूब धन्यवाद म्हणटा. एखाद्या सामान्य मनशाक सुद्धा आपली CAAच्या अंडर सिटीजनशीप मेळपा खातीर एक स्ट्रीमलायन प्रोसेस करून दिल्या उपरांत कितलेशे भारतीय जे पाकिस्तान, अफगाणिस्तान, बांगलादेश बाबडे थंय रडटात, बाबड्यांक थंय इतको त्रास जाता, तांकां दिसता की आपल्याक भारतीय नागरिकत्व मेळचें आनी ताच्या खातीर ते सातत्यान प्रयत्न करताले. ताका 43 वर्सां उपरांत न्याय मेळ्ळो. कॉंग्रॅच्युलेशन्स फॉर शेन साबास्तीन पेरेरा हेका, एक जो गोंयकार हेका आज नागरिकत्व दिता. Citizenship through CAA Amendment Act. It was very nice. As long I was struggling earlier, long time for the citizenship, and now due to the CAA Amendment Act, I got it very smoothly within 3 months. It was very fast, and I love it because now I am Indian. Before the war, which country or two, and then you told me start from where? I was before a Pakistan national, and I did not even see Pakistan. I was 4 months when I came to India. So long I did my schooling over here, and I did not get the citizenship as long as I applied before. But it was in process, but I did not get it. And through the CAA Amendment Act, I got it very fast. Not even a year, actually, just 3 months. What's your feel like now? I feel very happy that I got citizenship and I'm an Indian now. So which year you came here in India? I came here in 1981. 1980. Where you were staying? I was staying in Andina. A no-confidence motion was passed against Kurdi Wade Sarpanch Prajot Gaonkar in a decisive 5-0 vote. The no-confidence motion was moved on November 28th, so both Gaonkar and Panch Chandan Unadkar absent during the proceedings. असा कुर्डीवाडी पंचायतीक आणि गेलते 28 तारखे नोव्हेंबराच्या हांगा नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडले जे सरपंच आसा प्रज्योत गांवकर यांच्या अगेन्स्ट 5 पंचांनी आणि आयज तेजे जे फायनलायज जाल्लेले आनी तो अविश्वास ठराव जो हाडलेलो तो संपन्न जाल्लो आसा 5-0तल्यान. सरपंच आनी एकटो पंच जो आसलो तो एबसेंट जाले आनी 5 लोकांनी तेजे अविश्वासा ठरावा खातीर सायन मारलेली आसा. आता मुखार पळोवपाक मेळटले की अविश्वास ठराव जो हाडला तितूंत भितर सरपंच कोण जाता, कारण प्रज्योत स्वताचें म्हणणें आसा की तोच सरपंच जावंक शकता. तशेंच हे 5 जाण जे आसा तितूंत 4 बायलां आसा तेंचें म्हणणें आसा की नारी शक्ती खंय तरी आमी बी बायल मनीस बी खंय तरी सरपंच जावंक शकता. आतां मुखार ही पळोवपाची गोश्ट आसा. पूण जे आतां नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडलां ते बाकीचे जे पंच आसा तेंचें म्हणणें आसा की तेंची कामां जायनासले, तेंकां खंय तरी विश्वासाक घेनासलेले. तशेंच आमी पळयलें की उगे गेले कांय म्हयन्या पयलीं उग्याय बी सरपंचाक आसा थंय देंवयल्ले, कारण थंय बी ते पंचाचें म्हणणें आसलेलें की आमची कामां जायनात, आमकां खंय तरी विश्वासाक घेना. आतां आमी पळयतात की जे सांग्यावयले आमदार आसात सुभाष फळदेसाय ते कितलेशेच कामाची उद्घाटनां करतात, नाल्ल फोडटात कितलेशेच जाग्यांनी वचोन. पूण आतां इतलीं समज नाल्ल फोडून इतलीं कामां समज हांगा हाडलेलीं आसा जाल्यार हे पंचाक अशें अविश्वास थळाव हाडपाक कित्याक पडटा असो एक मोठो प्रश्न उरता. सो आतां सद्याक 5-0 अशें हांगा जाल्लें आसा. सद्या हो नो कॉन्फिडन्स जो आसा हो पास जाल्लो आसा. आतां मुखार पळोवपाचें आसा की सरपंच कोण जातलो आनी सद्या आतां डेप्युटी सरपंच जी आसा तेजे कडेन सरपंचाचो ताबा आसा. हेराल्ड TV खातीर गौरी सतरकर. आमकां कॉन्फिडन्सान घेयनासलो आमी कितें रेजोल्युशन घेताय तें जावपाना करप आमी जर तें काडलेलो तो आमकां सपोर्ट करनासलो ताका लागून. सो आतां तेणें केल्लें आसा. सो तुमी सरपंचाचें पद आतां सांबाळटली. सो तुमकां कितें दिसता की कसली कामां जी हे पंचायतीक आसलेली ती जायनासली आनी ती तुमी करतली? अजून पळयलें आनी कसलीं कामां आहाय ती उरलीं सो आतां पंचायतीचे बिल्डिंगेचेंय काम चालू आहा. सो तुमकां दिसता खंय तरी ती बी आडोन उरताली ताका लागून? आमी कितें केन्ना तो आमकां हे कॉन्फिडन्सान तो आपण भितरल्या भितर करतालो न्हू तें आमकां कळनासलें. आतां कळटलें न्हू. आयज तुमी जी नो कॉन्फिडन्स मोशन जे हाडलेलें पयलीं तेजे आयज तुमी सार संपन्न जाल्लें आसा. तूं तुजें कितें म्हणणें हाजे वयल्यान? एक तर आमगे जें कितें आमी रेजोल्युशन घेता अडीच वर्स जाली जे हांवें कितें रेजोल्युशन घेयना मुगे एकूच फायली मुवमेंट जावना. जावं आमगे पंचायत अंडर फंड्स आसता GI तितूंतले आमी जालना नाका ना म्हूण आनी PWD जावं आमचो एक गटर पासून जालना. आतां हांव वयता चिकोल हांव वयता पासून जालना. मागीर हेजे वयल्यान म्हाका हें करचें पडलें. एश तेग्यान मुगे कांय ना बरी उलयताय सगळें. पूण
ताका लागून कशें व्हडलें उलोवयतय बरो म्हणून अशें करून मुगे पेंडींग सगळें पेंडींग. तुमकां कॉन्फिडन्सान घेतालो सरपंच? सरपंच कॉन्फिडंटाक घेता म्हणजे कितें डेव्हलपमेंटा बाबतींत घेयना आसलो न्हू, एसी बेस्टू उलयतालो कितें आसलें. जेन्ना 28 तारखेर तुमी अविश्वास हाडलो आनी आतां फायनल आसलें, आज कितले पंच तुमी हजर आसले? आमी 5 मेंबर हजर आसले. सरपंच नासलो? सरपंच हजर नासलो? ना सरपंच ना न्हू. 5-0. सो आतां तुमचे भितर सरपंच कोण जातलें ठरयलें तुमी? आमी ठरयलेंच चलना सद्या. आमी जे आमी पळय डिसिजन घेयलें तें आमगे पूर्ण केलां आनी आमी बसून उलयतलीं आतां कोण सरपंच जावपाचो कितें तें आमी फुडें डिसिजन घेतलीं. The Union Ministry for Environment, Forest and Climate Change (MOEF) and CC has stated that Goa, along with 9 other states, have failed to set up a plastic waste management unit in village blocks, despite generating over 29,000 tons of plastic waste on an average annually. Goa is one among those few states who haven't established waste management units, which is one of the prime criteria of Swachh Bharat Mission Gramin. The Union Ministry for Environment, Forest and Climate Change has said that Goa, along with 9 other states, have not yet set up a plastic waste management unit. Goa generates an average of 29,000 tons of plastic waste annually. Goa, along with 9 other states, has failed to meet this critical criterion. There are 978 plastic units currently operational across India. Since 2018-19, till November 2024, Goa generated 176,971.32 tons of plastic waste. 2020-21 to 2022-23 plastic waste generation remained stagnant at 29,441 tons per annum. In 2018-19, the state had generated 32,580.52 tons of plastic, which dropped to 26,068 in 2019-20, with a sharp rise thereafter. In 2023-24, almost 32,000 tons of plastic waste was generated. Local bodies and Gram Panchayats are tasked with plastic waste collection and transport under the Plastic Waste Management Rules, 2016. The lack of action not only undermines Goa's Swachh Bharat mission goals but also contributes to severe environmental and public health risks due to unchecked plastic waste accumulation. A children's Gram Sabha was organized for the first time in Parse Perne on Tuesday in the presence of Traffic Cell and Mandre Police, wherein the students raised the problems faced in their school. The issues included the unbearable heat in classrooms due to the lack of fans and ventilation, the need for a library, the provision of playgrounds, the problem of garbage and the lack of quality food in the middle school. आमच्या पारशा ग्रामपंचायतीची ही पहिलीच बाल ग्राम सभा. ह्या बाल ग्राम सभेचो अनुभव जसो तुमकां नवीन आसा तसोच आमकांय नवीन आसा. तरी आसतना तुमची उपस्थिती आणि आम्ही एका पत्राद्वारे रिक्वेस्ट केली ट्रॅफिक सेल आणि पोलीस स्टेशन मांद्रे यांच्यानी रिक्वेस्ट मानून आज त्यांचे ऑफिसर्स आमच्याकडे आसात. चायल्ड अँड डेव्हलपमेंटाचे मॅडम अलिशा डिसोजा हे उपस्थित आसात. हांव सगळ्या प्रथम सगळ्यांचे तुमच्या भुरग्यांचे आणि भुरग्याबरोबरच तुम्ही पॅरंट उपस्थित आसात त्यांचेही स्वागत करता. बाल ग्राम सभेचे महत्त्व जाणून घेतले. खरी त्याची गरज आसा का हो विषय घालताना प्रत्येक पंचायतींनी काही मोजक्याच पंचायतींनी बाल ग्राम सभा जाल्यो आणि त्या बाल ग्राम सभेक आम्ही यूट्यूबाच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या पंचायतींत पावपाचो मी प्रयत्न केलो. तर त्या बाल ग्राम सभेक जी उपस्थिती म्हाका दिसा ती खरीच खूप कमी आसा अशी म्हाका तरी दिसा. म्हणून आमच्या प्रयत्नात आम्ही जास्तीत जास्त उपस्थिती आसची हे प्रयत्न करून आजच्या या बाल ग्राम सभेचे महत्त्व हे तुमच्या मेरेन कशें पावतले, गावातल्या प्रत्येक भुरग्याक कशें वयतले हेची जबाबदारी आम्ही घेतलेली. आता ग्रामपंचायत म्हटली काय अजून ग्रामसभेक जर न येणं लोकांची न उपस्थिती असणं ह्या म्हाका तरी एक पर्सनल दिसता की लोकांक अजून गावातलो पंचायत राज ॲक्ट हो खबर ना. आम्ही खूपशा फावटी कोणाकडे इनलिगल कन्स्ट्रक्शनाकडे वयता किंवा डेव्हलपमेंटाकडे वयता तेव्हा जे लोकांची अपेक्षा असतात ते ऐकल्या उपरांत आमकां दिसतात की गावात अजून पंचायत म्हणजे काय याचं महत्त्व ना. गावाच्या डेव्हलपमेंटाक सबंद गांव कसो उबो रावपाक जावो
हे तांकां खबर ना. तेज्या खातीर काही असो आयची जी बालग्राम सभा आसा ताका म्हत्व दिवपाचें आमी काम केलें. मी तुमकां थोडक्यान काही ग्रामपंचायतीचें म्हत्व आयजच तुमकां थोडक्यान सांगपाचो प्रयत्न करता. माझे नाव आर्या कृष्ण साळगावकर. मी आता दुसरीत शिकते. सर, आमच्या शाळेत बटाट भाजी आम्हाला आवडत नाही म्हणून उशीर आणि त्याला खात नाही आणि आम्हाला नंतर भूक लागते. माझे नाव शिवाजी बालचंद्र शेठ. हा श्री गायनी संस्कृत शिकता. माझी ही विनंती आहे की आमच्या स्टुडंटांक डान्स क्लासेस जाय. आमच्या स्टुडंट सिंगींग जायना पण डान्स क्लासेस जाय. कित्याक भुरग्यांक खूब गरज आसा आपली बॉडी फिट दवरपाची. म्हणून हांव विनंती करता की आमचे स्टुडंट डान्स क्लास जाय. आमच्या स्कुलाक सांगतात की हेल्दी फूड खावपाचें, भाजयो खावपाचें. हांगा सुद्दां आमकां सांगलेलें आसा. पूण आतां पळोवंक गेल्यार थंयसर पॅकेजांनी फ्रुटी दवरल्या. आजुनूय भुरगीं वयतात पितात, दोन फ्रुटी घेतात आनी पितात. आजुनूय दिसतात तो पळोवन. सो माझी एक विनंती आसा की फुडल्या फावटी येयल्यार आमकां कितें तरी हेल्दी मेळटा. The Feast of the Immaculate Conception of Mother Mary was celebrated with devotion at the Mardale Ward, Chapel of the Immaculate Conception on Tuesday, December 10. The feast mass held at 7 a.m. was celebrated by Father Sam Dakuna, chaplain of St. Joachim Chapel, Borda. The celebration of the Feast of the Immaculate Conception of Mother Mary featured the ceremonial lowering of the main statue of Our Lady from the altar, signifying reverence and gratitude. The Mass was a special thanksgiving service dedicated to the healing and relief from the COVID pandemic. Prayers were also offered for the souls of those who lost their lives to the pandemic and for the many individuals who extended help during the challenging times. The occasion was marked by heartfelt participation from the faithful, reflecting the deep devotion and resilience of the community. Bagyo Akbar Marietso Nishkulung Gurv Sambo Immaculate Conception ही आमी बरो समोर आंकुवार मारयेक तिच्या आवयच्या कुसव्यांत देवान पातकामीन संभोवणी केली ही बरो आमी समोर उरता. मोगाच्या बडी भावनो हे सत पवित्र सभा आंकुवार मारिया निश्कडूंक गर्भ संभोवलेली वस्तरी हे पवित्र सभा जायते शेकडे सोप मानताली. पूण 1850 आनीक 4 वर्सां 1854 ह्या वर्सा पियूस नवो हो पापसाय हे सोत पवित्र सभेचे व्हडते सोत डोगमा म्हूण बुरबुर करता. Akbar Maria Nishkulung Gur Sombodali Osturi. She was conceived in her mother's womb.
And in some sports news, SCC Lothali pipped Ambeli Sports Club 2-1 to enter into the quarterfinals of the 7th Martins Cup football tournament. In the 7th Martins Cup football tournament, both teams, SCC Lothali and Ambelam Sports Club, took time to settle and tried to take control of the game, but it was Ignatius De Silva first to hit the net in the 15th minute of play. Ambelam SC tried hard but couldn't find the equalizer as Irvin's 30-yard shot missed the target by Whiskers and Lothali remained 1-0 lead till the half-time. As match entered into the second session, SCC Lothali scored again to double the lead through Shelford Fernandez in the 45th minutes of play, while Ambelam SC pulled one goal back through Irvin Fernandez in the injury time. That's all we have in this newscast. Thanks for watching Herald TV. Follow us on all our social media handles. Take care and goodbye.